आयज तो बारामणाचो साखळेश्वर, आयज तो माडा वयलो देवचार, आयज तो आंब्या वयलो देवचार, आयज तो सर्व सर्व जाग्या वयलो देवचार तुका उखलून घालता देवा. जी म्हाजी कांकणां पळय कुडीन 7 वर्सां पयलीं चोरल्या आनी म्हाजी आजून दिवना, म्हाजे खेळ केल्या, तशेंच तूं देवा तेंचे खेळ करतलो. आनी ह्या कांकणांक लागून देवा म्हाजें सगळें वायट तेंच्यांनी करून उडयलें. आनी ज्या मनशान कांकणां चोराक ज्या मनशांनी बुद्धी दिल्या, जे व्हडले कोण सूत्रधार आसा तेका मोडून तोडून दवर देवा. तेजे सगळे म्हाका जी हाणी लुकसाणी पळय जाल्या तशीच तेका 100 पटींनी हाणी लुकसाणी देवा कर. जग लोकांक देवा दाखोवन दी. आनी जे चोर मनीस पळय आसा तेका पिशे करून ह्या संवसारान भोंवडून दाखय देवा. आनी तेणी अशें म्हटल्या पुरो देवा की तुजी कांकणां हांवें चोरल्या, तुजी कांकणां हांवें चोरल्या, अमक्यान म्हाका बूद दिल्ली, अमक्यान म्हाका बूद दिल्ली, अशें म्हणून तूं दाखोवन दी देवा. तूं दाखोवन दी देवा. सत्वाचो तूं देव म्हाजो, राखणदार तूं देव म्हाजो. आसा जर तूं सत्व तुजें, आसा तुजें सत्व, जाल्यार तूं सगळ्या हे दुनियेक दाखयतलो देवा. ना कोणाक तूं भिवचो ना देवा, ना कोणाचें तूं आयकुचो ना देवा. म्हाजें आयकतलो देवा, तूं म्हाजें आयकतलो देवा. कोणाचेंच चिंतचो ना देवा तूं. ज्या मनशान म्हाजो घात घेतला तेजो तूं पत्कर लायतलो देवा. ज्या मनशान म्हाजी कांकणां चोरल्या 5 पावनाची, सवाय 5 पावनाची, जी आवयन बापायन म्हाका आई बाबान घातलेली, तीच म्हाजी कांकणां चोरल्या. आनी आयज म्हज्या आई बाबाक टेंशन जाता देवा. आई आनी बाबा म्हाजे कितले फावट टेंशनान हॉस्पिटलान पावला तुका खबर आसा देवा. तूं सत्व करतलो देवा, तूं सत्व करतलो. सगळ्यांत व्हडली शिक्षा तूं तेका दितलो देवा. ज्या चोराक ज्या मनशान बुद्धी दिल्या पळय तेका हाणी लुकसाणी करतलो देवा, हाणी लुकसाणी करतलो देवा. आसा तूं देव, आसा तूं देव, जाल्यार तुजें सत्य तूं प्रगट करतलो देवा. आसा तूं देव, तूं सत्य तुजें प्रगट करतलो देवा तूं. हें म्हाजी तुजे कडेन मागणी आसा, हांव तुजे कडेन मागता देवा. हांव ज्या मनशांनी म्हाजें सूख पळय घेतला, सगळें काडून घेतला कर्तुबांनी, ती कर्तुबां तूं तोडून उडयतलो देवा. ज्या मनशांनी म्हाका विभुती खावयल्या आनी अशें म्हटलां की ही तुका आमी विभुती खावयल्या तुजें सगळें वाट लावपाक, तर त्या मनशाक तुवें पिशें करून दाखोवचें देवा. कोणी मनशान म्हाका सांगलेलें पळय हें सर्व तुका खबर आसा देवा. ज्या मनशांनी देवस्थानां वचून देवा म्हाका विभुती खावयल्या आनी आपल्या तोंडान म्हटलां की तुका विभुती खावयल्या आमी, तुज्या रक्ता रक्तान तुज्या थेंब्या थेंब्यान ती विभूत गेल्या. आनी जितली तूं बरेंपण सुद्दां करूंक गेल्यार तूं बरें करूंक मेळचें ना तुका आमचे कडेन. अशें ज्या मनशान म्हाका म्हटलां त्या मनशाक तूं पिशें करून दवरतलो देवा. अर्दे पिशे केल्ले आसा देवा तुवें तेका, सर्व पिशे करून दवर देवा. इतलें देवा तुजे कडेन मागता हांव. ही म्हाजी इच्छा देवा पूर्ण कर, म्हाजी इच्छा देवा पूर्ण कर. जो पर्यंत तूं तांकां धपको दिना, जो पर्यंत तूं तांकां निटीर हाडिना, तो पर्यंत ती निटीर येवची ना देवा. आनी म्हाजी कांकणां जो पर्यंत म्हज्या आवयच्या वटयेन पडना आनी जे बुद्धी दिल्ले त्या मनीस सुद्दां म्हज्या आवयची माफी मागना जाल्यार तो पर्यंत तेज्या भुरग्याक सुद्दां तूं धपको दितलो देवा. तथास्तु देवा, तथास्तु.